As per High Court order, Davolim Panchayat on Thursday carried an inspection of illegal structures and business outlets along roadside whether they have cleared it or not. 10 days earlier, the Panchayat body had served notices to 175 parties and had asked them to clear. On Thursday, encroachments were cleared at Powerhouse Junction area. एक हायकोर्टान एक पिटिशन फायल जाल्लें की इनलिगल स्ट्रक्चर्स आनी इनलिगल गोष्टी ज्यो रस्त्यार सायडीन आसात त्यो काडच्यो म्हणून हायकोर्टान आमकां प्रत्येक गोंयच्या पंचायतीक पार्टी केल्या त्या दृश्टीन आज आमी पयर मिटिंगेक प्लेस केलें साधारण 175 ते 200 घरां ताजे भितर रस्त्यार अशे व्हेकल्स दवरप किंवा इनलिगल बिजनेसीस ताजेर प्लेस केले आमी पंचायतीन डिसिजन घेतलें की ताबडतोब तांकां नोटिसी धाडच्यो काड म्हणून आनी आमी तांकां नोटिसी केल्ल्या 10 दीस पयलीं धाडल्यो 10 दीस पयलीं तांकां आमी नोटिसी धाडल्यो आनी आज ते काडला काय ना ताजो एक इन्स्पेक्शन रिपोर्ट येता ते मिटिंगेक प्लेस करप आनी ताजे नंतर शोकस काडून तांकां डेमोलिशनाक मुखार प्रोसेस करप ह्या दृश्टीन काम सुरू जाल्लें आसा. रस्त्यार जे इनलिगल स्ट्रक्चर्स आसात ताका जे हायकोर्टान एक आमकां एक गायडन्स हें दिल्लें आसा की ताबडतोब काडचे त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करता. हाज्या पयलीं पसून जे इनलिगल वेंडर्स ह्या पावर जंक्शनाचेर कितलेशे तुमी पळयताले गाडे आशिल्ले किंवा वेगळे वेगळे धंदे जाताले. पावर जंक्शन एक एक्सिडंटाचो एक झोन जाल्लो त्या दृश्टीन आमी काम केलें त्या दृश्टीन ते आज सर्कल क्लियर जाला आनी जेन्ना हायकोर्टान जी ऑर्डर दिल्या त्या दृश्टीन आतां आमी ह्या रोडार जे इनलिगल स्ट्रक्चर दिसाक आमी साधारण 10 ते 15 घेवप आनी 175 येता ते बेगीन करून ताजो रिपोर्ट मिटिंगेक प्लेस करप ह्या दृश्टीन काम चलता. Whistleblower Anand Sawant questioned that why rules are only applicable to Davolim, why action is taken only on Davolim and not in Margao. ते कितें म्हणटा आतां ते मार्किंग करपाक येयल्या म्हणजे कोणाले हें करता ते कोणाले म्हणपाक वयता कोणा रोडार रस्ते सगळे वयता थोड्यांनी शेडी भायर त्यो कट करपाक पडटल्यो त्या खातीर येयल्या ते. म्हागेलें कांय ना रे ऑर्डर कितें आसा ऑल गोवा ऑर्डर येयल्ली आसा हायकोर्टाची सगळ्यांनी हें करपाक न्ही. मडगांव एरिया बी तें कांय जायना मडगांव पावर जंक्शन सगळें इलिगल मरे तेंय काडपाक न्ही कायदे म्हणटा सगळें सारकें आसपाक न्ही. पावर सगळें इलिगल रस्त्यार गाडी आहा ते सगळे गोंयकारां काडपाचें आनी भायल्या लोकांक हांगा दवरपाचें ती आयली न्ही ऑर्डर काडपाक तुमी खंय कोणे काडल्या रे मागीर पावर सगळी थंय गाडी आशिल्ली ते काडले काडूं ना कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या मरे काड म्हणून काडले. Like, subscribe and get notified.